मोगळ भाव भयणीनो, एक आफ्रिकन मिशनरी तो तांकां शुभ वर्तमान भाशांतर करून शिकयतालो. तो अशें भाशांतर करता आसतना ताका एक शब्द मेळोंक ना. हांव स्वत मानता टू बिलीव, एका त्यांच्या आफ्रिकन भाशेन सोंगाय म्हणटा त्या भाशेन ताका आनीक एक उतर मेळोंक ना. सो तो थंयसरल्या आफ्रिकन मनशाक विचारता, आय थिंक टू बिलीव should be translated to hear with the heart. अशें त्या आफ्रिकन मनशान जबाब दिलो. हांव स्वत मानता एका आफ्रिकानी भाशेन काळजांतान आयकोता, काळजांतान बावार दवरता. टू हियर विथ द हार्ट is the word for I believe. सो जायते पावटी आमकां दिसता आमी उतरांनी देवाची थंय संबंद धरूंक शकता. देवशास्त्र शिकता, देवाचे थंय आमच्या भाशेन उलयता. पूण आनीक एक भाशा आसा जी आमकां देव कोण आनी कितें तें आमकां सांगता. ती जावन आसात आमची काळजांतली भावना. काळजांत जे आमी स्वत मानता तें एक आनी एक देवण घेवण देवा आनी मनशांताय. जायते पावटी आमकां आवयचो मोग कितें तें उतरांनी शब्दांनी घालूंक शकना. सो काळजाच्या भावनेन आमी सोजमता. तेच भाशेन देव कोण तो आमी ह्या काळजाच्या भावनांनी काळजाच्या कानांनी आयकोता, सोजमोता. आनी तेंच जेजू सांव पेद्रूक म्हणटा, तुका ह्या मनशाच्या शब्दांनी हो मनशान तुका शिकोवंक ना हांव कोण तो, पूण देव बापान तुका सांगला, तुका कळीत केला. हांव ताचो पूत म्हूण, जिवो पूत म्हूण, हांव क्रिस्त म्हूण. सो नुस्ती शब्दांनीच मागणें करूंक गरज ना. आमचें अंतस्करण, आमचें काळीज देव कोण तो आनी कितें आमकां सांगता त्या कानांनी आमी आयकूंक, भावार्थान आमी आयकूंक जाय. आनी देवा लागीं मागुया, तेचेर आमी भावार्थ धरून तो आमचो मोगाचो आवय बापूय जाल्यार आमी ताची मोगाची भुरगीं कशीं ताचे थंय वागतलीं.